नमस्कार येवकार तुमकां आमी सध्या आसा देवाया रिसोर्ट दिवार हांगासर आनी आमचे बरोबर आसा टुरिजम एंड IT मिनिस्टर आनी सगळ्यांत शॉर्ट इंटरव्यू आसतलो तांचे बरोबर आनी कारणूय अशें आसा की आज तांणी दोन इनिशिएटीव डिक्लेअर केल्ले आसा. एक म्हणजे एकादश तीर्थ जातूंत 11 देवळां एज अ पार्ट ऑफ टुरिजम प्रमोट करतले आनी दुसरें म्हटल्यार गोंयाक एक वकेशन फॉर गोवा म्हणजे गोंयान येतना फक्त तुमी सुटया खातीर न्ही जाल्यार कामूय करा हे कॉन्सेप्ट पयलीं म्हणजे एकादशा तीर्थ म्हणजे 11 देवळां तुमी आयडेंटिफाय केल्या आनी थंय टुरिजम प्रमोट करतले. ऑलरेडी थंय टुरिस्ट वता न्ही. आमची गोंयचें परसेप्शन जेन्ना आमी हॅशटॅग गोवा बियॉन्ड बिचीस केलां तेन्ना इट इज इम्पॉर्टंट फॉर अस टू टीच द न्यू स्टोरी. पोस्ट कोविड स्पिरिच्युअलिझम, वेलनेस, योगा हॅज बीन वन ऑफ द मेजर एरियाज वेर अ टुरिस्ट इंटरनॅशनली कमिंग ऑर डॉमेस्टीक लुक्स फॉर. आमचें जें परसेप्शन जालां आतां पर्यंत गोवा एंड द बिचीज, वी आर ओवर एक्सप्लॉयटींग द बिचीज. The overcrowding of the beaches has a lot of backfall on the tourism also. So it is important for us to start thinking what the tourist needs. And जो नवा टुरिस्ट येता, जो रिस्पॉन्सिबल आसा, जो पयशे मोडटा, ताका he needs to explore much more. So as we talk about Goa beyond beaches, spiritualism was one of the major priorities. And the spiritualismच्या अंडर 11 आमची देवळां जेन्ना आमी म्हणटा एकादश तीर्थ, it is a message that under Ekadasha Tirtha 11 देवळां आसा which have been there. One of them has been there from Chhatrapati Shivaji Maharaj's story. जेन्ना आमी सप्तकोटेश्वर नार्वे आर्किओलॉजिकल डिपार्टमेंटान ते करून घेतले, परत करून घेतले. वी नीड टू शोकेस दीस कित्याक आमी वी हॅव बीन नोन फॉर अ डिफरंट थॉट. वी हॅव बीन नोन इन सन्स अँड सी, तातूंत सोंपता. पूण सन्स अँड सी करतकर मागीर मनशाक आज जेन्ना पर्यटक वेगळो चिंतता ताका कितें आसा. सो वी आर टॉकिंग अबाउट इको टुरिजम, हिंदलँड्स, होमस्टेज. ताज्या बरोबर स्पिरिच्युअलिझम इज वॉट वी नीड टू डू. आनी ताज्या खातीर ज्यो आमी आतां 11 देवळां एकादश तीर्थ म्हणून घेतल्या इज अ स्टार्ट टू स्टार्ट टेलिंग पीपल टू कम अँड विजीट आवर टेम्पल्स आयदर विच आर स्वयंभू और विच हॅव बीन देर विच आर ऑल्सो अटॅच्ड टू द स्टोरी ऑफ छत्रपती शिवाजी महाराज. हे 350 वर्सां राज्याभिषेकाची हे वर्स आमचे छत्रपती शिवाजी महाराजाचे. आणि एज वी स्टार्ट टॉकिंग अबाउट शिव जयंती being celebrated in major towns, it is also important for us to ensure that people visit temples and ensure that they take blessings of the deities which have been there from those days. पोंडा तालुका जाली कशी, देवळां थंय आयली कशी आनी सांबाळे कोणे जाल्यार छत्रपती शिवाजी महाराजान. ही हिस्ट्री कोणाक खबरूच ना. आमचे स्वताचे कल्चर कोणाक खबर ना, आमचे ट्रेडिशन खबर ना. ताच्या खातीर एकादश तीर्थ विल बी अ स्टार्ट to only not connect the temples. As we connect the temples, we will connect to the hinterlands, we will connect to our culture, we will connect to our festivals, we will connect to our tradition, to explore Goa, to what Goa has been actual about. म्हणून आमी दक्षिण काशी जेन्ना म्हणटा हो वेळ देशाक आनी जगाक कळपाक की अदर दॅन द कोस्ट आमी दक्षिण काशी म्हणून वळख आसा. आनी ते दक्षिण काशीच्या अंडर आमी जे ऑफरिंग्स आसा ताजे तुमी येवन रिजनरेटीव टुरिजमाच्या अंडर जो आमी नवो थीम सुरू केला, आय एम अ रिजनरेटीव टुरिस्ट म्हणून समज तूं आयलो, यू हॅव अ ऑपॉर्च्युनिटी टू एक्सप्लोर ऑल दीस एरियाज. एक भंय दिसना तुमकां की बिचा खातीर लोक येताले. आतां लोक पयलीं म्हणटाले गोवा में जाएंगे मजा करेंगे बीच पे घुमेंगे. आतां तुमी तो एंटायर फोकस काडून अशा जाग्याचेर व्हरता ज्या जाग्यां खातीर गोंयान लोक टुरिस्ट येवपाक फाटीं फुडें सरता. लोकांक फक्त हांगा नायट क्लब्स, पार्टीज हाजे खातीर फोकस आशिल्लो. खंयचें राज्य जें आसा तें परसेप्शन जशें तयार करता त्या प्रमाणे ताजी विक्री जाता. You market it and it creates that particular thing. Unfortunately, we have marketed ourselves wrongly. I am not saying we should be away from the coast. We have beautiful beaches and they are there. जेन्ना आमी गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणटा आमी दर्या बंद कर, कोस्ट बंद कर म्हणना. आमी थंयूय इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी सारको तयार करूंक सोदता. पूण ओवर द इयर्स द होल गेम ऑफ टुरिजम विच हॅज बीन ऑन द नंबर्स दॅट हॅज टू स्टॉप. It has to be quality over tourism, quantity, which is also a part of regenerative tourism. सो जेन्ना हांव क्वॉलिटी ओवर क्वॉन्टिटी करता तेन्ना म्हाका कोण टुरिस्ट जाय, जो टुरिस्ट नंबर नाका म्हाका. डॉमेस्टीक नाल्यार इंटरनॅशनल जे येतात ते फुटफॉल आमी 1 मिलियन केलो काय 10 मिलियन केलो ही स्टोरी नाकाच. आज आमकां जाय जो हांगा येतलो तो रिस्पॉन्सिबल टुरिस्ट म्हणून जातलो. तुमी आज पळयलें जाल्यार गाडयांचेर कोण वयर बसता, सकयल बसता. हे लोक जे येतात तांणी गोंय वेगळ्या तरेन पळयलां. सो ताज्या खातीर खंयचे देश फ्री विजा दिता तांणी थंय वचचें. पूण हांगा आमच्या स्टेटान जेन्ना येता रिस्पॉन्सिबल रावचो, पर्यावरणा कडेन तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी दाखोवची. बिचार आयलो, बाटल्यो फोडल्यो, प्लास्टीक उडयली, हातूंत टुरिजमाक तूं इफेक्ट करता. तुका पडिल्लें ना कित्याक यू हॅव नथींग टू लीव बॅक एज द पार्ट ऑफ द स्टेट. ही विचार बदलपाची गरज आसा.
आनी हे जेन्ना हांव डॉक्युमेंट काडटा फाल्यां तूं म्हाका म्हणटलो सुरू केलें कितें जालें इट्स अ विजन डॉक्युमेंट एंड दीस विजन डॉक्युमेंट सपोर्ट करपाक यू नीड ऑल स्टेक होल्डर्स from a shack operator to a taxi operator to a restaurant owner to a hotel owner, everybody who are ambassadors of tourism in their own way, depending on this economy, needs to be on regenerative tourism, needs to start rejuvenating and refreshing. कित्याक आतां कशें जालां गोंया बिचीज आर ओवर एक्सप्लॉयटेड पूण लोक वचूं काय ना वचूं जाता. आमी नंबर्स समज पळयले जे लोक नंबरांचेर उलयता वी हॅव सरपास लास्ट इयर्स नंबर्स. आमी जवळ जवळ 10 मिलियन डोमेस्टीक टुरिस्ट करून जाले. आमी जवळ जवळ वी हॅव सरपास लास्ट इयर्स फिगर्स इन टर्म्स ऑफ इंटरनॅशनल टुरिस्ट. बट इफ यू आस्क मी द क्वेश्चन की वेदर दिस इज द वे टू गो, दिस इज नॉट द वे टू गो इट फॉर गोवा. कित्याक गोवा नीड्स अ लिटल हिलिंग विथ द रायट अप्रोच, रायट थॉट, एंड दॅट इज वाय रिजनरेटिव्ह टुरिझम will allow Goa to remain for posterity as the most preferred destination. ताज्या खातीर जे आज विचार मांडटा हांव ते सगळ्या स्टेक होल्डरांनी बरोबर घेवन फुडें वचपाची गरज आसा. हाव इज टुरिझम इंडस्ट्री रिएक्टिंग टू इट? कारण आमी पळयलां की तुमच्या देवळाच्या अरावंड आमकां 5 स्टार हॉटेल्स किंवा हॉटेल्स दिसना, पूण सगळीं हॉटेलां बिचाचेर आसा. सो तांकां दिसना की बाबा आमचे टुरिस्ट काडून तुमी दुसऱ्या जाग्याचेर व्हरता आनी आमकां अफेक्ट जातलो म्हणून. आमी पळोवंक गेले जाल्यार वी आर व्हेरी वेल कनेक्टेड. We have a border to border of 90 kilometers. So connecting from your hotel anywhere, from the city to the beach or beach to the city or city to the interiors or beach to the interior is not a big thing. आज मनीस बिचा वयलो राविल्लो दुधसागर वता आनी परत येता. बट आमी आज जेन्ना होमस्टे फुडें व्हरता आनी इको टुरिजमान थंय इको रिसॉर्ट्स येवंक लागल्या, दीस वील ऑल्सो बी अ सप्लिमेंटरी ऑर पार्ट कॉम्प्लिमेंटिंग टू द इन्फ्रास्ट्रक्चर. होलिस्टिकली वी नीड टू प्लॅन वेल विथ द न्यू एअरपोर्ट. आतां क्रूज टुरिझम वास्को सुरू जातलें. न्यू एअरपोर्टा वयल्यान फुटफॉल्स वाडटले, ऑलरेडी वाडल्या. नवो एअरपोर्ट आपलें काम करता. सो रायट putting that infrastructure in the right way, marketing it to the right destinations which are on spending, high spending, and also ensuring the new tourism services जे लोकांक जाय वापरपाक. आमचो हॉटेल आसा बलून, आमचें बंजी जंपिंग आसा. वी नीड अ लॉट ऑफ न्यू एड-ऑन्स and that already work we have started. Ata we have been working on this for quite some time, and as we do the correctness of the mistakes done in the past, it is very important to ensure that we think very futuristic, not for today and just not for tomorrow, but we have to think for the long run. And ताज्या खातीर जे आमचे so called people who have been in the industry, whether hoteliers, restaurant, who are there for long, have understood this mood. जे फ्लाय बाय नायट ऑपरेटर्स येतात नाल्यार एकदम येतात, दे वील नॉट अंडरस्टँड दीस. आनी ताज्या खातीर जेन्ना डिसेंबराचो म्हयनो लास्ट जालो, दे वर लॉट ऑफ क्वेश्चन्स अबाउट टुरिझम. And there is something which we need to talk on that very simply, because that is a very important aspect that every stakeholder also needs to understand की टुरिझम समज मातशें वयर सकयल जाता तर कित्याक जालें, कित्याक जाता आनी आमी कितें करचें पडटा काय म्हणून. ह्या फावटी कमी टुरिस्ट आयले म्हणून मदीं थोडे स्टेटमेंट्स आयले, थोडे पॉलिटिशियनांनी स्टेटमेंट केले की खंय टुरिस्ट ना आनी रॉंग पॉलिसीज घाले म्हणून. आमी समज आमचें हॉटेल 50,000 रुपयांक दवरलें 5 स्टार आनी लोवर स्टार 2,000चें हॉटेल आमी 5,000 केलें. इन द मंथ ऑफ जून, जुलय, ऑगस्ट, सप्टेंबर आमी समज आमची ट्रॅव्हल एअर फेअर समज 5,000ची 25,000 जाली नाल्यार 20,000 जाली जस्ट टू कनेक्ट वन वे. हाव विल अ फॅमिली ट्रॅव्हल इज अ बिगस्ट क्वेश्चन. तो जून जुलयान आपलो डिसेंबर प्लॅनिंग करता. And if you start from July, August, if you start looking at the economics of our state, it is so hyped out कि normally the trend is people don't want to travel in the state of Goa because it is very कितें म्हणटा expensive in this particular period. So सदांच हो ड्रॉप आसता. हाजेर हें पोनू पॅनल डिस्कशन जालें आनी जावपाची गरजूय आशिल्ली. पूण हातून एवरी स्टेक होल्डर ते खुबशे पॅनल डिस्कशन तांणी इंडस्ट्रीनूच म्हणलें हाव इंडस्ट्री हॅज मेस्ड अप विथ द टुरिझम म्हणून. आनी इफ द इंडस्ट्री डज नॉट डू दीस करेक्टनेस, I am not blaming the industry, but post-COVID and our thought of eating all the golden eggs from the same basket will leave no eggs for you to hatch. So ताज्या खातीर जी आमी गोल्डन एग्स जी हें ले करता कोंबडी ती सांबाळून फुडें वचपाची गरज आसा, ना की ती फोडून तायेत खावपाचें. सो आज कशें जालां, आय फॉर माय सेल्फ म्हाका टॅक्नोलॉजी घेवपाची ना.
म्हाका आमी ट्रेडिशनल म्हणून त्या नांवान गोंयकार म्हणून आमकां बिझनेस चलोवपाक जाय. सपरेट केल्यार चलता पूण ट्रेडिशनल. दीस आर स्ट्रॉंग स्टेटमेंट्स आय गीव. समटायम्स द इंडस्ट्री डज नॉट लायक इट. पूण हो स्टेक होल्डर्सान समज सारको घेतलो, पॉझिटिव्हली घेतलो जाल्यारूच ह्या करेक्टनेसनान आतां आमी हाजेर आयकतात टॅक्सी चार्जीस आर हाय. तूं जे आमचे पॉलिटिशियन उलयतात तांच्याच एरियेन गेले, दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द सेम टुरिझम दे हॅव क्रिएटेड. What has stopped a politician to work in tandem to ensure my right tourists come, right responsible tourists come, right infrastructure happens, and the infrastructure which is related for the tourists, they can come and enjoy. हे त्या पॉलिटिशियन चितले ना. ते आज पॉलिटिशियन म्हणटा की गव्हर्मेंट हॅज टू वर्क, गव्हर्मेंट हॅज टू वर्क. सगळी अपेक्षा जेन्ना कमी पडटा तेन्ना गव्हर्मेंट हॅज टू वर्क. हांव जेन्ना टुरिझम मिनिस्टर जाल्लो, जो आज नॅरेटिव्ह उलयता तो 1 वर्स पयलीं उलयल्लो. महाराष्ट्र ओपन जाला, कॉम्पिटेटिव्ह स्टेट्स नवे करतात, people are exploring new states, new countries. We have to correct ourselves. We have to correct ourselves. Let us not over-exploit. Let us be right on rates, right on transparency, right on regulation, right on policies. हे हांव जाल्यार देड वर्स उलयता. ज्यांनी आयकलें ते फुडें गेले, ज्यांनी आयकलें ना अजून करतात. काल काय पयर असो टॅक्सीचो एक इश्यू जालो. कितें जालो? द टुरिस्ट कॅरीड अ एक्सपिरियन्स. म्हाका स्वता मॅसेज त्या बायल मनशान धाडली की आपूण आनी गोंय येना म्हणून. We have lost a tourist because of one person wanting to talk about a taxi. सो आता फुडल्या सिजनाक तरी करेक्टिव्ह मेजर्स आसतले. पळय, आमचें एक बरें आसा की आमचो चीफ मिनिस्टर इज व्हेरी क्लियर एंड व्हेरी स्ट्रेट इन टर्म्स ऑफ थिंकिंग अबाउट द स्टेट एंड इट्स डायनेमिक्स. Tourism is one of the major givers to the GDP, and our chief minister knows about it. We need to do the correctness not as a government, collaborative. इंडस्ट्रीक बरोबर घेवन आमचे जे एम्बेसेडर तांकां स्टेक होल्डरांक घेवन सगळ्यांक घेवन करपा जाय. सो शेक ऑपरेटरचो रोल तितलोच म्हत्वाचो. अंदू नोव्हेंबरान लेट आयलो, टुरिजमाक ब्लेम. आमी पयलें समजून घेवंक जाय की टुरिजम इज अ इंडस्ट्री. हांवें म्हजी शेक पॉलिसी एप्रील म्हयन्यान भायर काडिल्ली, एप्रील काय मे म्हयन्यान भायर काडिल्ली, आनी शेक ऑपरेटरांक 8 मिटिंग्यो घेतिल्ल्यो. आतां तेन्नाच्यान एनवायरमेंट डिपार्टमेंट कॅपेसिटी म्हणून नोव्हेंबर पर्यंत समज टायम काडटा. इट्स अ कलेक्टिव्ह रिस्पॉन्सिबिलिटी, सो आय विल टेक इट. बट एनवायरमेंट डिपार्टमेंटचो रोल आशिल्लो डिमार्केशन करपाक. तुमी नोव्हेंबर काडून समज दिले, आमी पॉलिसी केन्ना नंबर दितले आनी डिमार्केशन केन्ना करतले. पूण ब्रँड कोणाचेर आयलो? कोण एनवायरमेंटाचेर उलयले ना, उलयले टुरिजमाचेर. सो इंडस्ट्री जेन्ना आसा, टुरिजम आसा, इट्स अ व्हेरी कलेक्टिव्ह रिस्पॉन्सिबिलिटी. इट इज ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर एवरी डिपार्टमेंट टू अंडरस्टँड दॅट वी नीड टू वर्क टुगेदर कलेक्टिवली फॉर द पर्पज ऑफ टुरिजम. कित्याक ते डिरेक्टली ऑर इनडिरेक्टली इज कनेक्टेड. ती ट्रान्सपोर्टाची टॅक्सी आसूं, तुजी एनवायरमेंटाचे रेग्युलेशन्स आसूं. आमी जेन्ना इज ऑफ डुईंग बिझनेस केला जाल्यारूय गोंयकाराक सांबाळपाक केला. तो सांबाळप, ह्यो सगळ्यो गजाल्यो जेन्ना आमी प्रोएक्टिवली केल्या, त्यो गेल्ल्या भशेन जाल्या. आनी ज्यो ना ताजेर उलोवप जाल्या विच आर नॉट रिलेटेड टू टुरिजम डिपार्टमेंट बट टुरिजम इंडस्ट्री. सो इट्स अ wake up call and a shout out to all the stakeholders of this industry to collectively work together for the Goa which we are talking. So jenna regenerative tourism modla, we rejuvenate, we take care of environment, we ensure a sustainable approach to this, and regulations, transparency खूप महत्वाची. नाल्यार येता त्या दिसांनी कोण फ्री विजा येता म्हणून मार्केटिंग जाता आनी कितें जाता म्हणून खंयच्या देशांनी हे जातात. That is not going to be the issue to discuss today. But important is to correct the areas which we have found grey by working together. आणि सरकार एक वाटेन, आपण एक वाटेन न्हय. वी आर हियर. डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी हांवें तरी सरळ हात बरोबर काडून फुडें बसल्यात. तुमचे इश्यू समजुया, करुया, पूण काम करुया. वॉटर स्पोर्ट्सान आमी टॅक्नॉलॉजी मागली. वॉटर स्पोर्ट्सान आमी टॅक्नॉलॉजी मागली. तुमी आमी दिता, आमी करतात. आतां देड वर्स जालें, खंय घाली. सो आय एम नॉट ब्लेमिंग एनीबडी हियर. बट आय एम सेईंग करेक्ट इट नाव, पुट इट. कित्याक ना जाल्यार तुमी तुमचे धंदे वाडला लोक महाराष्ट्राक वतले. मागीर जबाबदारी कोण? सरकारान केला म्हणटले. सो हांव आजूच सांगता तुका, कित्याक ह्यो गजाल्यो थोड्यो ज्यो जातात त्यो आमी काळजी घेवपाची गरज आसा. लास्ट आणि इम्पॉर्टंट आय टीचेर आमी आतां ह्या कॅबिनान बसला की वर्केशन तुमी एक्सपिरियन्स दिता की अशें बसून. पूण एट द सेम टायम आमकां लायव्ह करतलो जाल्यार 10 फावटी नेट चॅक करचें पडटलें की लागता म्हणून. लोक कशे येतले तुमच्या वर्केशनान जेन्ना कनेक्टिविटी इज अ प्रॉब्लेम. सारक्या जाग्यांचेर गेलो जाल्यार नेट सोदीत भोंवचें पडटा. Cities are well connected, not only with one service provider, many. Rural areas, we are talking about Har Ghar fiber.
आनी ते अस्तित्वात येवपाक म्हाका दिसता येता त्या दिसांनी वन्स वी गेट अ नॉड फ्रॉम द सेंटर, कित्याक आय हॅव बीन पुटींग अक्रॉस द थॉट विथ द स्टेट फंड्स एंड विथ द चीफ मिनिस्टर. आवर ब्युरोक्रेट्स आर ऑफ द ओपिनियन दी केन्ना तरी सेंटरांतल्यान पयशे येतले म्हणून. सो ब्युरोक्रेट्स ऑल्सो हॅव टू कम इन दीस फ्रेम. ते दिश्टी पडनात, बट दे हॅव टू अंडरस्टँड की रुरल टुरिजम जावं, डिजिटल नोमॅड जावं, infrastructure spend on connectivity has to be there. Compared to the other states, we are far better. We need to improvise, and ताज्या खातीर आमी आतां येता त्या दिसांनी 75 लोकेशनाचेर वायफाय झोन्स तयार करतात आनी हर घर फायबर जाता इतलो बेगीन सुरू केलो. बऱ्या नेटवर्क तुका होमस्टे रावता थंय, वर्क स्टेशन आसा थंय मेळटलेंच. जी वर्क स्टेशन कोस्टल बेल्टार येतात नाल्यार आयल्या नाल्यार आसात, तांकां कनेक्टिविटी खूब बरी आसा. हिंदलँडान जी येवपाक सोदतात तांकां एखादी मातशें आमकां काम करपाची गरज आसा. ओके, देव बरें करूं, चड वेळ घेयना तुमचो. हे आशिल्ले टुरिझम अँड IT मिनिस्टर रोहन खंवटे. सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हणजे आज 2 इनिशिएटीव लॉन्च केला आणि एक इनिशिएटीव जो टुरिझमा खातीर म्हत्वाचो तो म्हणजे स्पिरिच्युअल टुरिझम. बिचाचेरूच रावू नाका, जाल्यार देवळांनी वचून पळया, बिकॉज फायनली स्पिरिच्युअलिटी मॅटर्स इन द टायम्स. आनी आमी कोवीड पयल्या उपरांत खुबशे जाणांक देवाची भरपूर याद आयल्या आनी ताणेंच वाचयलो अशें खुबशे जाण म्हणटा. दुसरी गजाल म्हणजे IT वर्केशन, म्हणजे हांगा येवन तुमी कामूय करूं शकता, एन्जॉय करूं शकता. गोंयकारा खातीरूय बी जाय जाल्यार घरा बसून गोंयकारा खातीरूय वर्केशन न्ही. सो हर घर फायबर जाले की घरच्यांनी गोंयकार काम करूं शकतात. ही इंटरव्यू तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज हब आनी गोवा न्यूज लिंक हांच्या जोडपालवान. गोवा न्यूज लिंक ही आमचे लायव्ह पार्टनर आसा, जांचे वरवीं आमी ही इंटरव्यू तुमचे मुखार लायव्ह हाडली. तुम्ही पळयतात GNH.